बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज संध्याकाळच्या 13व्या हप्त्याचो शुक्रार. सातवा तेव्हाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. थंयसो मुखार चलत वेता जेजू सुंक्या काठार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पतके येवन जेजू आनी ताच्या शिसा सांगाता पंक्तेर बसले. हे फरिसांवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारा आनी पतक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसांनी ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हणून शिका. म्हाका जाय दया, न्हय बलिदान. हांव आयलां पतक्यांक आपोवंक, भाग्यवानांक न्ही. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका ख्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या मोगच्या भावनांनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत आमी मातेवाचे आपणे विशींत आयकत हांव. मातेवाच्या वांजेलांत मातेवूस आपल्या आपणे विशींत बरयता. कशें जेजून ताचो मोग केलो आनी जेजून ताका आपयलें, आपडलें म्हणल्या विशींत आयचो वांजेल उल्लेख करता. जायते तरणाटे आजकाल मोगार पडटात आनी मोगान ती लव एट फर्स्ट सायट म्हणलें एक आसा. म्हळ्यार लव एट फर्स्ट सायट म्हळ्यार सडन कोणाक आमी पळयता, कांय बॅकग्रावंड कितेंय गोत्त नासतना त्या व्यक्तीचेर मोगार पडचें. दादल्यान स्त्रियेचेर वा स्त्रियान दादल्याचेर. आनी अशें ह्या मोगांत मोगार पडलीं जायतीं आसात, काजर जाल्लीं जायतीं आसात, काजर जावन भुरगीं बाळां जावन साबार वर्सां जियोवचीं जायतीं आसात. मोग सडन उपजोवंक पुरो. हाका जायतीं इन्स्टन्सां आसात, उल्लेख आसात. पूण खंयचोय मोग शाश्वत एकाच सायटार वा एकाच दृश्टेंत उपजल्लो मोग, पूण मोगाचो शेवट मात्र शाश्वत. आनी तसलेंच एक अनुभव मातेवा आनी जेजू मदें जाता आज. केन्ना मातेव जेजूक पळयता, जेजूच्या मोगार पडटा आनी जेजूय मातेवाच्या मोगार पडटा. हे लव एट फर्स्ट सायट म्हणून ताका. पयल्या नदरेरच मोगार पडले घडीत. पूण हो मोग शाश्वत बळटा जेजू आनी मातेवा मदें. मातेव वा सुंकागार जावन आसलो, कोणीय ताचो मोग करूं नासलो. जुदेव सुंकागारांक पयस दवरताले, कित्याक ते रोमागारांक चड विधेय जावन काम करतात म्हणल्या एका कारणाक. आनी रोमागारांक ते विधेय जातात, पूण जुदेव समुदायाक विरोधी जावन आसात. आमचें सुंक वा शुल्क रोमागारांक ते दितात.
हे पातकी घातकी तांचे पयशे ते करतात आड वाटेन. ह्या धोरणांत जुदेव सुंकागारांक केन्नाय रीग दिनातले, तांकां समाज येतान पयस दवरतले, तांचे सांगाता बरसनातले, पातकी म्हणून तांकां वालायल्ले आनी तांच्या सांगाता जेवचें आपोवचें तांकां, तांचेडे साळावळ चलोवची, तसले कन्सेन्स त्या समाजान नातले. असल्या एका सन्निवेशांत जेजू मातेवाचो मोग करता, ताचे घरा जेवणाक येता. हें पळोवन जायत्या जुदेवांगस विजमीत जालें आनी ती येसिसा लागीं सरतात. तुमचो मेस्त्री सुंकागारा आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजूय एक जुदेव जावन आसलो. मातेवाक जेजूचेर मोग उदेवंक एक कारण तोस जावन आसलो. इतले जुदेव आसले, तांणी केन्नाय एका मोगाच्या नदरेन मातेवाक पळयल्लें ना. पातकी पातकी म्हणूनच ताका वलायल्लें. पूण हांगा आसा एकलो जुदेव आपणाचो मोग करता म्हणलें एक भावन सेंटिमेंट ताचे थंय उबजल्लें आनी ती मोगाची काणी थंय प्रारंभ जाता. मोग म्हळ्यार सेल्फ गिफ्ट, आपणाचेंच जिवीत हेरांक एक काणीक जावन दिवचें. आनी महादेवान तेंच केलें. आपणाचें जिवीत आपूण करचें सगळें सामाना म्हणून ताकाय कळीत आसलें आनी तें सगळें ताणें सांडलें आनी जेजूचो ताणें फाटलाव केलो. आनी जेजूची भोव सोबीत उतरां आयच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटात. वैजाची गरज आसा भलायकी पिडेस्तांक भलायकी आसल्यांक न्ही, पूण आपूण आयला मोग करूंक पातक्यांचो. भाग्यवंत न्ही. अशें मातेव आपणाचीच आपणे विशेंत आयच्या वांजेलांत तो बरयता. जेजू आमच्या हर एकल्याचो मोग करता. आमी ताचो मोग करूंक मातेवा बरी प्रयत्न करीत जाय. मोगाक पाटी कितें दिवयेत? मोगूच. दुसरें कांय दिवंक जायना. जायते फावटी आमी चिंचे आसा, थोडे फावटी आंगवण घालच्यो आसात आमी. म्हाका हो उपकार म्हणल्यार तो उपकार म्हणल्यार तें दिता, हें दिता, देवाक तें दिता म्हणून. पूण आमी म्हणचे जो कोणें म्हणी आमचो मोग केल्यार तांकां कली म्हणी वस्त दिवन गी, काणीक दिवन गी तृप्ती करूंक जाताय? जायना. मोगाक मोगूच फाटी दी जाय. जेजून मातेवाचो मोग केलो. मातेवान मोगूच ताका फाटी दिलो. आपणा जिवीतच त्या मोगा खातीर ताणें सरयलें आनी भोव सोबीत वांजेल ताणें आपल्या मोगाची काणीक जावन ताणें बरयली. मोगाच्या भावनांनी न्हय, मोगा खातीर जिवंक, सोम्याचो मोग करूंक आमी प्रयत्न करया. आमचे दोळे आमी एक घडी धांपया, आमची काळजां सोम्याक उबारया. मोगळा बापा, विशेश रितीन आमी तुका अर्गां दिता. तुवें आमचो मोग केलाय आनी आमी तुका अमूल्य जावन आसा आनी तूं मोग आमी पातकी जाल्यारी गदकी जाल्यारी करनूच आसाय. ह्या देण्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या मोगाक प्रती उलो जावन मोग करूंक आमकां शिकय. आमेन. भोवन निबडिनो सर्वेस्पराक दिन वाचूंक कीर्तनगार उलो दिता, कित्याक तो बरो. कसो बरो? कीर्तनगार म्हणटा, ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. सोम्याचो मोग मीत मेर नातलोलो. त्या देखून ताका आमी दिन वाचूंक फावो आनी कीर्तनाच्या उपरांतल्या वळींनी कित्याक आमी ताका दिन वाचूंक फावो म्हणून तो अप्रुबायेच्या रितीन विवरून सांगता. तर हे कीर्तन आता आमी भक्तीपणी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वाचूया, कित्याक तो बरो.
सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. ताचो मोग मीत मेर नातलोलो. सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां कोण तो वर्णीत, कोण तो फावो तशी कीर्त गाजयत. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. सदांच आनी सगळ्यान नितीन चलतात आनी बरें आसलेलें करतात ती सुभागी. तुजे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर मुसोय उगडास कर. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. मुजी शिये सर्वेस्परा म्हाका आदार दी. तुज्या विस्न्यारसो संतोस हांवें बोगसो कर. तुज्या परजेच्या संतोसान म्हाकाय संतोस भरीत कर. तुज्या लोकाचे महिमेंत म्हाकाय वांटो दी. सर्वेस्पराक दिन वासुया कित्याक तो बरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर आयवन मोंतेरो, सिस्टर एलिझा, सिस्टर मेरी इमेल्डा ही कर्मेलीत, फादर विन्सेंट डिसोजा हांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन जेम्स कुटिनो कुलशेखर मंगळूर, लॅन्सिरेगो बज्जोडी मंगळूर, अंतोन जे अल्मेडा सिर्सी कारवार, गेब्रियल मार्क डिसोजा कुळूर मंगळूर, जॉन थॉमस नोरोना सन्नूर कारकळा. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.